येवकार तुमकां सगळ्यांक आउट ऑफ बॉक्स गोवा मिडियाचेर। हो स्क्रॅप मेला गोवा गव्हर्मेंटान केल्लो, पूण हाजो फायदो थळाव्या लोकांक मेळूना, तर जे स्क्रॅप यार्ड कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले तांकांच मेळ्ळो। हातूंत तांणी लॉट्सूय केल्ले। लॉट्सान तांणी वेगवेगळ्या गाडयांचे भाग केल्ले, पूण तांणी त्यो लॉट्सान काडून दिल्या। सामान्य लोकांक स्क्रॅप यार्डाचो कांयच फायदो जालो ना अशें थळावे लोक म्हणटात। मारुया एक नजर आनी जाणून घेवया थळाव्या लोकांचे म्हणणे। मेळ्ळो की बायकी जावं कारी आयज ऑक्शन जाता म्हणून ते ऑक्शनाचे प्रमाणे हांगा येयलो एक बायक घेतलो म्हणून सवाय भितर मेळटालो व्हरतलो आनी रिपेरिंग करून चालू करतलो म्हणून। मात म्हाका दिसना खंय तरी हे लॉट सिस्टम म्हणून कितें केलां हेंच्यांनी। आतां हे तुमी पळोवंक शकता की लॉट 1 लॉट 2 कितें तरी आसा हांगार, ते म्हाका दिसता हे वांगडाच 10 बायकी घेवच्यो पडटा। सो कोण एक सामान्य गरीब मनीस आसा जाल्यार तेजे कडेन इतल्यो 10 बायकी एकदांच घेवंक जावच्यो ना न्हू। खंय तरी अशें दिसता की स्क्रॅप यार्ड आमी म्हणटा न्हू सदांच इनलिगली, तशेंच हें तशेंच आसतलें की स्क्रॅपवाल्यांक प्रमोट करूंक सोदता काय सरकार, आनी हितून आमकां गोंयकारांक कांयच फायदो ना कसो दिसता। तुमकां जे आतां हेंच्यांनी आतां हे स्क्रॅप मेला जो हाडलेलो आसा, या 15 वर्साच्या भितूतली गाडी या 15 वर्साच्या भायली गाडी पयली गोंयकारांक दिवंक जाय आसली अशें म्हणटा तुमी? हय, म्हाका तर दिसता की गोंयकारांक हेजो कितें तरी लाभ जावपाक जाय आसलो, कितें तरी फायदो जावपाक जाय आसलो की गोंयकार जो अफोर्ड करूं शकना। आयज तुमकां खबर आसतली एक सादारण बायक घेता एक 2 व्हिलर जाल्यार 1.5 लाख जाल्लेली आसा, तेन्ना 50,000ची बायक 1.5 लाख जाल्लेली आसा। खंय तरी सवाय भितर एक गाडी सेकंड हँड मेळटा जाल्यार कोणूय अप्रोच करतलो आनी घेतलो आसलो एक गोंयकार। आतां म्हाका दिसता गोंयकारांक खंय तेजो लाभ जावपाचो ना, खंय तरी हे स्क्रॅप जे पळय चलयता पळय स्क्रॅपवाले तांकांच फायदो, कित्याक तो लॉट सिस्टम केल्लो आसा। घेता जाल्यार 10 बायकी वांगडाच घेवपाच्यो। ओके, कितें मेसेज बीन दिवंक सोदता आमच्या सरकाराक नेक्स्ट टायम अशें जर स्क्रॅप मेला जर हाडलो जाल्यार? हांव सरकाराक इतलेंच सांगूंक सोदता की सपोज तो मेला जाता जाल्यार तो गोंयकाराक बेनिफीट जावपाक जाय, आनी खंयची बरी एक बायक आसा जाल्यार ते म्हणजे सिंगल लॉट्सा प्रमाणे म्हणजे सिंगल बायक दिवपाची, कित्याक तो जे करून गरिबाच्या घरान एक वाहन घरान येतली आनी तो आपल्या बायल भुरग्यांक घेवन खंय तरी ट्रॅव्हलिंग करूं शकता। ओके, थँक्यू सर। तुमकां कितें सांगपाचें दिसता? तुमी सुद्दां गाडी पळोवपाक आयिल्ले? आमी सुद्दां गाडी पळोवपाकूच येयल्ले, पोचले हांव जिप्सी पळोवपाक येयल्लो। पण ते सगळे लॉटाच्यो म्हणटा, म्हणजे तुमी सगळे वांगडाच घेतले काय एकूच गाडी पळोवपाक येयलेले अशें? 5 तरी घेवपाक सोदताले आमी अशें जिप्सी म्हणून, पण ते आतां भायल्याक लॉटाक दितले। अच्छा अच्छा, ओके, कितें मेसेज दिवंक बीन सोदता? ना ना कांय ना। श्रीकांत फळदेसाय सर, आयज तुमी स्क्रॅप मिलान आयलेले आहा, कितें सांगपाचें दिसता? येयल्लो पळोवपाक कितें अशें स्क्रॅप मिला, म्हणजे पळयलें आमी फर्स्ट टायम अशें कितें आसा न्ही तें पळोवपाक गेले जाल्यार मागीर कळ्ळें की हांगा एकदम लॉटान घेवचें पडटा आनी सर्टिफिकेट बीन सगळें तुजें अप टू डेट आसपाक जाय, स्क्रॅप तुजो सगळो सारकें आसपाक जाय, इलिगल वाल्यांक कांयच घेयना ते। म्हणटकीर बरें आसा, सद्या आमकां कांय फायदो जावंक ना, पण अशें दिसता की गव्हर्मेंटाक तरी बरो रेव्हेन्यू येतलो आनी तेजें बरें जावनी म्हणून आनी वेवस्थीत डिस्पोज जाता। तुमकां खंयची आवडलेली गाडी? तुमी खंयची पळयलेली? हांवें पळयल्ली आतां म्हणजे एक बुलेट एक पळयल्ली बेश्टी, उमेदीन घेवन भोंवपाक मेळटा तशी। ओके, तेंच्यांनी आनीक म्हटलेलें की जी बुलेट आसा ती 15 वर्साच्या पयलींची ज्यो गाडयो आसा त्यो स्क्रॅप खंय, आनी थोड्यो गाडयो अश्यो उरल्या 15 वर्सां जावपाच्यो त्योच फक्त आमी हें करतले म्हटलेलें, ते तुमी कशें पळयता? ना, जे रूल बुका प्रमाणे आसा आतां आमकां तितली नॉलेज आसा त्या प्रमाणे 15 इयर्साच्या वयर कितें ग्रीन टॅक्स मेळटा न्ही, सो अशें दिसलेलें की एखादे वेळ आमी ग्रीन टॅक्स भरून तेजो परतो रिसायकल म्हणून अशें वापरूं येता म्हणून, कित्याक आतां न्यू बुलेटीचो रेट आसा आनी ही मातशी ओल्ड बुलेट न्ही आनी ओल्ड इज गोल्ड म्हणून पावले। म्हणजे तुमकां कसलो फायदो जावंक ना
या स्क्रॅप मिलाचो? म्हाका इंडिव्हिज्युअल असो काय फायदो जावंक ना, पण हांव तेच म्हटलें की हेजो फायदो इन फॉर्म ऑफ रेवन्यू गव्हर्मेंटाक बऱ्यापैकी येवनी आनी तांकां फायदो जावनी. कितें मेसेज दिवंक सोदता सरकारा खातीर नेक्स्ट टायम अशें स्क्रॅप मिला बीन जाता जाल्यार? नेक्स्ट टायम म्हणजे आतां असो बरो पयली प्रेफरन्स गोवा वाल्यांक पयलीं दिवंक जाय मातशें अशें अशें दिसता म्हणटा. की मातशे यंगस्टर बीन कोण आसा तांकां मातशी उमेद कशी आसता घेवपाची, सो तांकां मातशें कन्सिडर करपाचें गव्हर्मेंटान. ओके, या सर खंयच्यान येयल्या तुमी? हांव पणजेसान येयला. ओके, थँक्यू सर.